भायर सरतकच तेणे जे ऑफिसरान आहा तुमकां कितें सांगलें? तो आयज रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर येयल्लो मडगांवच्यान सावथ गोवा आनी ते एवरी टायम येता. केन्नाय तेंचे कडेन गाडी आसना फॉरेस्टाची म्हूण ते येवपाक शकना. ते फोनाचेर तशें सांगता. पूण आज ते येयल्ले आनीक तेणी वचून सगळें इन्स्पेक्शन केलें आनी रिपोर्टूय केला. ते म्हणटा की 12-13 झाडां मारल्यात. आतां 12-13 मारूं जाल्यार 120 मारूं ना एक झाड मारूं, इट इज अ क्रायम. आतां ही झाडां मारपाक कितें पळय, म्हाजे कडेन हांगा गुगल मॅप आसा. 2024 तुमी जर पळयत न्हू 257/1 हो पळय आसा न्हू भुतानी, हो रेड मार्क केल्लो आसा तो. हांगा तुमी जर पळयत न्हू कितलो दाट फॉरेस्ट आसा तें पळयात. आतां हें 1 वर्सा पयलींचें मॅप आहे, गुगल मॅप 1 वर्सा पयलींचें. हे सकयल्यान म्हाका दिसता सनलायट सुद्दां पास जायना आनी ती पास जायना म्हणून आरावजो आनी थॉमस कमिटी जी पळय तेणी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली सरकारान, तेणें रिपोर्टूच दिल्लो की बाबा हें प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून. आनी प्रायवेट फॉरेस्ट तें मार्क जाल्लें. आतां 2018 हें प्रायवेट फॉरेस्ट कितलें 855 सर्वे ज्यो प्रायवेट फॉरेस्ट मार्क जाल्ले गोंयभर, तितून हिवूय आशिल्ली भुतानी 257/1 आनी जवळ जवळ 8.64 स्क्वेअर किलोमिटर एरिया मार्क केले. ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान काल ऑब्जर्वेशन दिल्लें आसा, कालच. आनी वी आर लक्की, आमकां बरोबर 1 वर्सान लोकां मदीं उमेद जाल्या की बाबा आमकां खंय तरी न्याय मेळटलो. 1 वर्स जालें आमी आंदोलन भुतानीचे अगेन्स्ट जे पळय धरला ताका 1 वर्स जालें काल. आनी कालच सुप्रीम कोर्टान एक ऑब्जर्वेशन दिलां ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान की बाबा ह्यो पळय सर्वे 855 सर्वे आसा ते जे कन्वर्शन जावचें ना ताका इंटरीम रिलीफ मेळ्ळेलो आसा, स्टे. आनी गव्हर्मेंटाक सांगलां यू प्रोड्यूस युअर से म्हणून तेजे विदीन 4 वीक्स, जवळ जवळ 1 म्हयन्या भितर तांकां सांगलां. आतां गव्हर्मेंट कितें पळय सांगतलो तेजेर आमचे हे गोंयचे फॉरेस्टाचे सगळे लायफ आमचे आनी गोंयकाराचे लायफ डिपेंड आसतलें. आतां ते आमकां हांव एकदां थँक्यू म्हणटा गोवा फावंडेशनाक, आमचे एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस, की बाबा ते गोंया खातीर लडटा, आमचे गोंयकारां खातीर लडटा आनी फॉरेस्ट सगळी वाचची म्हणून ते लडटा. आनी आमचो ताका सदांच सपोर्ट आसतलो. कितें आज जे पळय हे फॉरेस्ट येयल्ले हांगा तुमी जर मॅप पळयत 1 वर्सा पयलींचे मॅप सगळे दाट फॉरेस्ट दाखयता. आनी आज जर तुमी पळयत न्हू सगळे जंगलाक हे उजो लायला मरे तेणी, सगळीं झाडां कापून उडयल्या. ते म्हणटात तेंच्या रिपोर्टाचेर 12 झाडां, पूण ती 12 झाडां अवश्य आसपाना. आनी फाल्यां DCF सावथ गोवा आमकां सांगला तो येतलो म्हणून. आजय तो येतलो म्हणून आमी 50 लोक हांगा ह्या वाड्या वयले जमलेले. कित्याक आज तो कितें तरी काम जालें म्हणून येवन आमकां ताणें उतर दिलां की तो फाल्यां येतलो. आनी फाल्यां वाड्या वयले लोक जमतले आनी आमकां पळोवपाक जाय बाबा हें जंगल कित्याक तेणें उजो घातलो. आनी हे पळय सॉयल टेस्टींग म्हणून थंय बोरवेल जे पळय चालू जाल्ले बोरवेल इलिगल मारपाक, आमी WRDन सुद्दां कंप्लेंट दिल्ली आसा. पूण आतां जवळ जवळ म्हयनो जायत येयलो हांगा बोरवेल मारतात पूण WRD हांगा इन्स्पेक्शनाक येना. म्हळ्यार कितें जालां, आमी कोणा कडेन वचपाचो जाप दिवपाक, कोणा कडेन वचपाचो? आमी सरकाराचे सगळे दारां वर्सभर जाले दोडयतात पूण आमकां कोण रिस्पॉन्स दिना. आतां उरलो तो लास्ट देवाकय आलोवपाक लागल्या. आमचे साखळ्याक आमी 1 वर्सा पयलीं घराणे घातलेले आनी साखळ्यान आमकां 1 वर्सान दाखयलां. हें पळय काल कितें पळय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान दिलां ते साखळ्याचोच ताचो आशिर्वाद आसा. आनी हो साखळ्यो ह्या दोंगरार सगळ्याक भोंवता. आनी जे पळय कोण हे विरुद्ध करतात, ह्या गांवचे विरुद्ध आनी ह्या जंगलाचे विरुद्ध करतात, तांकां हो साखळे सोडपाना.